तितल्या घोग्यांनी पावस पडलो आनी पीच आमची बंद करची पडली आनी हांव मागीर गेम रद्द जाली म्हणली आनी हांव चल्लो ड्युटेक पावताच आमकां एक केस आयली एक्सिडंट आनी आमी चल्ले एक्सिडंट केस अटेंड करपाक। एक केस जाता म्हणसर लेट नायट आमकां दुसरी केस पडली। आमी रेफर घेवन गेले मडगांव, हांव आनी साईश। येता आसतना आमकां मातशी भूक लागला म्हणनाका आमी रावले नावेली। साईशान घेतलो आयस्क्रीम आनी हांवें घेतलें मलाई लस्सी आनी आमी आयले लोकेशनाचेर। दुसरे दीस जाली सकाळ, हांव उठलो आनी घरा वचचे पयलीं हांव चल्लो गालजीबाग बिचार, कित्याक खूब दीस जाले रनिंग करपाक आनी पेट्रोल डिझल म्हारग जाल्ले आतां रनिंगच करून खंय तरी वचपाक पडटलें दिसता म्हाका, इतली परिस्थिती जाला। सो हांव चल्लो गालजीबाग रनिंग करपाक। हे दोग तीग जाण कुत्रे रातभर ड्युटी करून सकाळ फुडें मातशें न्हिदले। हांवें तांकां गेलो आनी डिस्टर्ब केलें, ते मनांतल्यान म्हाका खूब गाळी मारली उरतल्यो। आनी मागीर जाय तो टायम आसलो, आयज हांव ड्युटी ऑफ, सो हांवें मातशें स्ट्रेचिंग केलें पयलीं रनिंग करचे पयलीं, कारण मागीर म्हाका अशी इंजरी जावपाची चान्सीस उरता, हिप बोन दुखता, नी जॉयंट दुखता। सो बेटर पयलीं एक मातशी स्ट्रेचिंग करप आनी मागीरच थोडें रनिंग करप। मॅड असो या इट्स ओके। आयज म्हणल्यार म्हाका खंयच्याय कुत्र्यान गालजीबाग बिचार इतलो त्रास केलो ना जितलो ह्या कुत्र्यान केलो। हो खंय तरी ट्युरिस्टालो कुत्रो, ताका तेणें सोडलो आनी ती खंय तरी गेल्ली न्हांवपाक। तुका सांगू म्हाका तेणें इतलो त्रास केलो, म्हाका दिसलें खंय तरी जीव आसल्यार भीक मागून खातलो आनी धांवन वतलो, पूण तो म्हाज्या फास्ट धांवपी म्हूण म्हाका खबर आसा। सो हांव थंय मातशें ताका रेस्क्यू केलो आनी मागीर तितले मागीर ओनर आयले आनी ताका घेवन गेली। देव पावलो म्हाका। Distance 5 kilometers. Duration 27 minutes. Distance 7 kilometers. Duration 38 minutes. Distance 10 kilometers. Duration 55 minutes. 31 seconds. Pace 5 minutes. 34 seconds per kilometer. हांव कितले तेंपांनीच 10 किलोमीटर धांवलो आनी म्हाज्या जिवाक एक सुशेग मेळ्ळो, कारण 10 किलोमीटर धांवपाचे एक म्हाका डेली एक जिद्द उरता। पूण कांय कारणां लागून हांव 5 किलोमीटर धांवता, जावं एक दीस हांव धांवपाक पावय बीन ना। सो 10 किलोमीटर धांवप इज म्हाका एक सेपरेट अचिवमेंट जाता, आनी दॅट टू अंडर 1 hour इज मोर अचिवमेंट देन एनीथींग। सो मागीर हांव थोडी कूल डावन करता, थोडी स्ट्रेचिंग करता, थोडे मसल रिलॅक्स करता। सगळें जातकीर हांव वायंड अप करता आनी वता हांव चावडेर कितें खातलो म्हण, बिकॉज म्हाका भूक लागली आनी रातीन बी हांवें चड कांय खालें नासलें। वचून पळय जाल्यार मंगेश, दिलीप ऑलरेडी थंय च्या पिवपाक बसले। हांव बी वता आनी मागीर ऑमलेट घेता आनी चपाती